मिनोच्या संदर्भातलो विषय जो आसा तो सरकार योग्य तरेन हाताळटा. काँग्रेसीक घेवन उलोवपाचो अधिकारूच ना, कारण सुरवात कॅसिनो जो आसा हो गोंया भितर हाटीन काँग्रेस, आनी त्यामुळे आज ते कितें ना कितें तरी विशय ते म्हणून उलयता. दुसरें म्हळ्यार त्या कॅसिनोन वचपाक रिस्ट्रिक्शन आसा, गोंयकार कसो ते कोणी वचपाक जाका शक्य आसा आसत तोच मनीस थंय वयतलो आनी बारीक मनीस काय थंय वचचो ना. आनी ताका लागून तो कॅसिनोच्या संदर्भांत काँग्रेस कितें म्हणटा हाचेर हांव उलयता. काँग्रेसीक उलोवपाचो ह्या विशयाचेर अधिकार ना. काँग्रेसीन कॅसिनो हाडलेलो आसा. न्ही कशें आसा पळय, आतां हळूहळू सगळें अनलॉक सुरू जालें देशभर, कारण गोंय हें वेगळें ना. गोंय हें सुद्दां पार्ट ऑफ ह्या भारत देशाचोच भाग आसा. आनी त्यामुळे जर एखादें देशभरान जेन्ना एखाद्यो सगळ्यो सुविधा सुरू जातात अशा वेळाचेर गोंयान हांव तुमी रिस्ट्रिक्ट कोणाक करपाक शकना की ट्युरिस्ट येवचे ना, ट्युरिस्टूय गोंयान येवपाक लागले. आमी रिस्कान घालना. तुका दोन गोश्टी आसा, फायनली तुवें रिस्क घेवप काय ना घेवप हो वेगळो विशय आसा. आज देशभरान जर आमी पळयलें जाल्यार देशभरान विमानां सुरू जालीं, ट्रेनी सुरू जाल्यो, इंटर स्टेटींतल्यान ट्रान्सपोर्ट सुरू जालो, हे सगळे गोश्टी जाल्ले आसा. आनी तें जाल्या म्हणजे तो येतलो, आनी जो कोण कॅसिनोचेर वचपाक येता तो कोणाच्या थंय घरा वचचो ना, तो डायरेक्ट थंय वतलो कॅसिनोच वयता आसतलो. ताका लागून हें जें कोण उलयता तेतून कांय अर्थ ना. तें केन्ना करप, तांकां परमिशन दिवप काय ना, हें सरकार योग्य वेळार जें कितें कायद्याच्या हातून बसून जें कितें ठरयलें तें सरकार ठरयतलो. तें तांकां परमिशन भारतीय जनता पार्टी दिना, तें सरकार दिता. आनी त्या वेळार तें कितें सरकाराक ज्या वेळार दिसता त्या वेळार